Angry locals of Kalia Panchayat had a meeting regarding power failure for the last 5 days. PWD Minister Deepak Pavaskar met the people and Panchayat members and told the press that 30 out of the 40 transformers were faulty. Due to this, BSNL and Jio services are affected due to the lack of backup. He said that the fault at the 11 kVA line would be repaired. He also said that the power minister will visit this area. Also, underground cabling would be done to solve this problem in the long term. पावर सप्लाय जी ब्रेकडाउन जाता तेजेर आमी विविध चर्चा घेतल्या. सात ती हंगा पंचायतीचे सात वार्ड आसा आणि शेळपेच्यान जी सप्लाय आसा ती अल्टरनेट उपाय तेका दाबाळ फिडर साकून दुसरे म्हटल्यार पड्डेबाळ फिडर साकून हे आमी एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर उलोवन हेजेर तोडगा काडटले. बाकीचे 28 ट्रान्सफॉर्मर आसा हांगसर आणि 30 ट्रान्सफॉर्मर फॉल्टी जाल्ले आसा. तोय विषय हांव पावर मिनिस्टरा कडेन मारून हे जे 3 ट्रान्सफॉर्मर आसा बेगीतल्या बेगीत काल्या पावपाचें काम करतलो आनी BSNL-चे जे पावर सप्लाय ब्रेकडाऊन जातरे BSNL बंद पडटा कारण थंय पावर बँक ना. थंय आमी एक जनरेटर BSNL कडेन उलयल्लो आसा आनी BSNL कडेन जनरेटर हाडून बेगीतल्या बी इंस्टॉल आमी करतले. जिओ जो आसा नेटवर्क तेजे कडेन आमी उलयता तेंगेले मातशें कितें फॉल्ट आसा तो करेक्शन करता. पूण पावर सप्लाय जी आसा 11 kVA-ची लायन जी सिंगल बंच केबल जी ओडलेली आसा ताका फॉल्ट आयिल्लो आसा. ते जॉयंटार शॉर्ट जाता. मदीं मदीं जो केबल आसा बंच केबल ते बंच केबलाक एक म्हणजे फॉल्ट खंय मेळना त्या कारणान आमी पावर मिनिस्टर कडेन हेज्या पयलीं आमी चर्चा केल्या. साती पंचायतीची जंय जंय 11 kVA जे चार्ज केल्लो आसा आनी थंय फॉल्ट आयिल्लो आसा थंय थंय पंचायतीक अंडरग्रावंड केबलींग जातलें. पूण अंडरग्रावंड केबलींग करपाक जवळ जवळ 8 ते 10 म्हयन्याचो काळ लागतलो. तेज्या पयलीं जें कितें आमी आसा हे जे विशय हांवें सांगलेलो आसा तेजेर आमी लक्ष दिवन चडांत चड पावर सप्लाय आसा हे कालेगाव जावपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. फुडल्या आठवड्याक नाल्यार तेज्या फुडल्या आठवड्याक आमकां पावर मिनिस्टरान सांगलां आमी ह्या म्हज्या मतदारसंघाच्या साती पंचायतीक भेट दिवन विविध विशयाचेर चर्चा करया आनी हे जे पावर सप्लाय आसा हे सामकें घट करया अशें आमच्या पावर मिनिस्टरान सांगिल्लें आसा. सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच पंच हेंचे सगळ्यांचे प्रयत्न आसा तेन्ना आमी हो पावर सप्लाय जो आसा जो स्ट्रीट लायटी ज्यो आसा ज्यो चवथी पयलीं सगळीं पेटपाक जाय तेंचेय आमचें लक्ष आसा आनी ज्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी सामक्यो गेल्या त्यो LED आसा त्यो रिप्लेसमेंटाक स्टॉक आयिल्लो आसा गव्हर्मेंटा कडेन तेन्ना बेगींतल्या बेगीन सप्लाय जातलो आनी स्ट्रीट लायटीचो विशय जो आसा चवथी पयलीं सोडपाचो प्रयत्न. काल्या गांवांत कितलेशेच दीस जाले लायटी लागून प्रॉब्लेम आसा तेन्ना आमचे ऑनरेबल PWD मिनिस्टरान सावड्डेचे मतदारसंघाचे आमदार बाब दिपक पावसकरान आयज सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे एक सगळ्या ऑफिसरां हाडून हांगा काले लोकांचे इश्यू कितें आसा ते सॉल्व करपाक लागून आज मिटींग घेतिल्ली आनी म्हाका दिसता सादारण 150 लोक आज गांवांतले आसलेले कारण भरपूर प्रॉब्लेम हा एक ह्या पंचायती पुरते सगळे लायटीक लागून मेजर इश्यू आसलेले. आज एक स्कुलांच्या भुरग्यांनी आज आमच्या मिनिस्टराक रिप्रेझेंटेशन दिलां. तुमकां खबर आसा की ऑनलायन शिक्षण केल्ले कडेन आसा आनी ऑनलायन जेन्ना शिक्षण आसा तेन्ना काले गांवांत 5-6 दीस आज लायट ना जाल्यार त्या भुरग्यांनी कितें करपाचें अशीं कितलीशीं स्कुलांची कॉलेजीची भुरगीं आज हे मिटींगे अटेंड जालीं आनी तेंच्यांनी एक रिप्रेझेंटेशन दिलां आनी हे सगळे एपिसोडा भितर आमी सगळे लोकांनी प्रॉब्लेम सांगले. लोकल स्टाफाचे प्रॉब्लेम आसले जे आमकां शेळपेच्यान किंवां मिराबागाच्यान पयली लायन येता तेजी प्रॉब्लेम आसले. हे सगळे प्रॉब्लेम आमी आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सांगला आनी आमकां आमच्या मिनिस्टरान एश्युअर केलां की आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर पावर काब्राल बाबा कडेन आपूण सगळीं उलयता आनी हे सगळे जे कितें इश्यू आसा ते सगळे सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतलो म्हणून आमकां अशें आसा की आमचे काब्राल बाब बरे पैकी काम करता आनी काले गांवां सारक्या खेडवळ गांवांक जर अशी लायट ना जाल्यार भुरग्यांचे बी बरे फ्युचर मुखार वयतले जाल्यार हांगा लायटीची सामकी गरज आसा. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अक्षय सावड्डेकर मडगांव.